प्रमुख पाहुणे म्हणून उपस्थित असा गोय राज्याचे माननीय WRD मिनिस्टर आणि तुमच्या सगळ्यांचे लाडके आमदार भाऊ सुभाष शिरोडकर, त्याचबरोबर गावची सरपंच धडाडीची अशी सरपंच जे परत परत उल्लेख केलो, खरेंच तिचे काम तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, चड कित्याक तर तुमच्या वाठारांत म्हणजे तिचो हो वॉर्ड जावन आसा, सरपंचा बरोबरच तुमची ती पंच मेंबरय जावन आसा. तर आमची सरपंच बाय मुग्धा शिरोडकर आमचे मदीं उपस्थित आसा. त्याचबरोबर ह्या वाठारांतले ज्येष्ठ नागरीक बाब पुंडलीक काका परवार, तशेंच समितीचे उपाध्यक्ष बाब विनोद परवार, हांगा उपस्थित इतर सगळे समितीचे पदाधिकारी, प्रेसाचे आमचे बांधव बाब श्री केन्झील जो खास पणजेच्यान हांगा आयज आमचे कार्यक्रमाचे सगळे कवरेज घेवपा खातीर आयिल्लो आसा. तशेंच इन्फॉर्मेशनाचे आमचे दुसरे भाव हांगा उपस्थित आसा आणि हांगा म्हाजी उपस्थित सगळी मोगाळ भयणी आनी भुरगीं. वक्त्यांनी जे उलयलें आनी चड करून आमचे बाय सानवी हिणें जे बाबासाहेब आंबेडकरांचेर उलयलें, त्या नंतर त्यांचे विशयी आनीक बरें सुंदररित्या कशें आनी कितें उलोवचें हो एक प्रश्न पडलो. जसो आमचे सरपंच मॅडमीन म्हणलें त्याच पद्दतीन इतलें सुंदररित्या तिणें जें बरयल्लें आसा आणि तितूंतल्यान तिचे लिखाणाचे सुद्दां, सानवी मॅडम जी आसा टिचर, तिचे लिखाणाचे सुद्दां ती जी कला आसा किंवा स्कील आसा हें आमकां पळोवपाक मेळ्ळें. आणि एक व्यक्तीची कितें म्हणटा तशें आमचे दोळ्या मुखार परत एकदां तेचे सगळे आयुश्याचे सगळें दर्शन घडोवन हाडप हे कशे पद्दतीन ही बीन एक कला आसा ही आमकां आयज पळोवपाक मेळ्ळी. आनी त्या खातीर बाय सानवीकय बीन देव बरें करूं म्हणटा की तुमी परत एकदां सगळे आमकां हांगा बरे पद्दतीन याद करून दिले. आनी याद करून दिता आसतनाच सगळे जयंती मनोवप किंवा वेगवेगळे कार्यक्रम आयोजीत करप हेजो फाटलो उद्दिश्ट इतलोच असो म्हाका दिसता की जे कितें आमचे लिडर आशिल्ले, नेते आशिल्ले, मानव भारतरत्न डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हेंची जी शिकवण आशिल्ली ती याद करून ती आमी आयच्या युगांत किंवा आयच्या दिसांत आमी कशे पद्दतीन आमच्या जिवनांत आत्मसात करपाक शकतली. आनी आमचो उद्दिश्ट कितें आसपाक जाय. डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर एक विजनरी लिडर आशिल्ले. त्यांच्या देशा खातीर, लोकां खातीर एक विजन आशिल्लें की आमचो देश खंयचे वाटेन फुडें वचपाक जाय, आमच्या लोकांचे मुखार कशी प्रगती जावपाक जाय हें विजन घेवन तेणी आमच्या देशाची संघटना त्या वेळार बरयली आनी घडयली म्हणटा तशी. म्हणजे आर्किटेक्ट ऑफ मॉडर्न इंडिया किंवा आमच्या संविधानाचे जे आर्किटेक्ट असे म्हणटात की त्यांनी त्या वेळार 135 वर्सां पयलीं सुद्दां जे कितें कायदे आनी सगळे नियम बरयले ते आयच्या घडीक सुद्दां योग्य पद्दतीन लागू जाता. आणि म्हणजे कितले तेंचे विजनरी तेंचो एक दृश्टिकोन आसलो तो आमकां तितूंतल्यान लक्षान येवपाक शकता. तशेंच तेणी कितल्योश्योच इतर गजाली आमकां देशाक एक वरदान अशे पद्दतीनचे दिले म्हाका दिसता. म्हणजे लोकशाही जी आमी म्हणटात, संविधानाच्या माध्यमांतल्यान आमकां डेमोक्रेसी किंवा लोकशाही मेळ्ळी, पूण तितून सुद्दां तेंचो विचार कितलो वेगळो आशिल्लो की फक्त पॉलिटिकल डेमोक्रेसी हीच महत्वाची ना तर सोशल डेमोक्रेसी सुद्दां आसप तितलीच महत्वाची. म्हणजे लोकशाहींतल्यान आमी म्हणटात की सगळ्यांक एक इक्वल रायट मेळटा, पूण ते सामाजीक दृश्टीन सुद्दां सगळे समाजाक, सगळ्या लोकांक तितलोच म्हणजे बरोबरीचो मान सन्मान हक्क आसपाक जाय, अधिकार आसपाक जाय ह्या विचारांनी त्यांनी सगळ्या त्या वेळार संविधान आमचे बरयल्ले. वेगवेगळे उदाहरणां जी आमकां तेन्नाच्यो गोष्टी ज्यो आमी आतां आयकतात, म्हणजे गांधीजींचो सॉल्ट सत्याग्रह हो आमकां हिस्ट्रीन आमी आयकतात आनी वाचतात. पूण बाबासाहेब आंबेडकरांचो जो महाड हांगा एक उदकाचे तळ्या विशयी, म्हणजे महाडचे जे लेक आसा किंवा तळे आसा थंय जे उदकाचे विशयी तेणी सत्याग्रह केलो हेजी खुबश्या जाणांक म्हणजे इतर जनरल लोकां भितर ती जाणीव ना किंवा ती यादय करून घेवप हें जायना. पूण ते सुद्दां विशय याद करप किंवा त्या वेळार तेणी अहिंसेचो वापर करून महाड हांगा तो सत्याग्रह करून कशे पद्दतीन उदकाक लोकांचो उदकाचेर समान हक्क आसचो आणि सगळ्या लोकांक ते उदक वापरपाक मेळचें हो सत्याग्रहांतल्यान तेणी कशे तो हक्क लोकांक मेळोवन दिलो हें सुद्दां उदाहरण शिकपा सारकें आसा. इतर खुबश्यो गोष्टी ज्यो आमी युवा पिढी म्हणून चड करून आणि महिला म्हणूनय बी, महिला म्हणून इतल्या खातीर म्हणटा कित्याक जरी महिला आवय जाली, आजी जाली तरी आसतना तिजे भितर ताकद आसता आपल्या भुरग्याक नातू आसूं किंवा नात आसूं किंवा चलो चली आसूं ताका घडोवपाचें, तेजे विचार घडोवपाचे. आमी कितल्योश्यो आवयो पळयल्यो जेणी म्हणजे शिवाजी महाराजा सारके जे राजे जावन गेले तांकां घडोवपी ही जिजाऊ माता आशिल्ली. त्याच पद्दतीन प्रत्येक आवय मदीं, प्रत्येक बायले मदीं किंवा प्रत्येक भयणी मदीं सुद्दां ती शक्ती आसता, ताकद आसता आपलो भुरगो, आपलो भाव घडोवपाचे, समाज घडोवपाचे. आणि त्या खातीर हे विचार सगळे समजून घेवप आणि याद दवरप आणि दैनंदिन जिवनांत ते आत्मसात करप हें गरजेचें आसा.
तेणी जे कितें आमकां त्या वेळार शिकवण दिली बाबासाहेब आंबेडकरान ती याद करून दैनंदीन जिवनात आमकां आतां कितें गरज आसा हें चड लक्षांत घेवप गरजेचें. उदाहरणार्थ आतां आमी कितलेशेच नांवां आयकली की जेणी त्या वेळार त्याग केलो आनी आमी स्वातंत्र्य सैनीक म्हणून तेंचो सन्मान केलो, मान तांकां दिलो, तेंची याद केली. आयच्या घडये कदाचित ती गरज नासत की आमी देशा खातीर खंय तरी वचून जीव दिवपाक जाय, बलिदान दिवपाक जाय. पूण आयच्या घडयेक आमच्या देशाक कितें गरज आसा? आमी तरणाटी पिढी म्हणून, महिला म्हणून आमची ड्युटी कितें, रिस्पॉन्सिबिलिटी कितें? संविधानान आमकां जशें आमकां रायट्स दिल्या तशेंच आमकां रोल्स, रिस्पॉन्सिबिलिटीज आनी ड्युटीज दिल्या तेही आमी तितलेच जाणून घेवन याद करून आमी तेजेर काम करप हें गरजेचें आसा. बारीक बारीक गजाली स्वच्छते विशयी एक उदाहरण दिवपाचें म्हणलें आमी कितलेशे म्हणजे आयचे घडयेक जर बाबासाहेब आंबेडकर आशिल्ले जाल्यार स्वच्छते विशयी तेंचे विचार आनी तेंचें काम कशें आसता आशिल्लें, आमकां तेंचे आयज शिकवण कितें आसता आशिल्ली हेजेर आमी विचार करप चड गरजेचें आसा. त्या वेळार काळाची गरज आसली त्या पद्दतीन तेन्नाच्या लोकांनी तांकां साथ दिलो. पूण आयज जरी ते आमच्या भितर हांगा हयात नासले जाल्यार सुद्दां तेंचे शिकवणींतल्यान आमची जबाबदारी कितें, नागरीक म्हणून आमी आमच्या गांवचे खातीर, आपल्या देशा खातीर, आपल्या राज्या खातीर आमी कितें करपाक जाय, शिक्षणाच्या दृश्टीन आमी भुरग्यांक कशें फुडें व्हरपाक जाय. तुमचे समितीचे जो कितें मुखाल्लो हें आसा म्हणजे तुमचे काम करपाची जी कितें कार्यावळ आसा मुखार, जी आतांच आमचे लाडू परवार सरान वाचून दाखयली, खूब सुंदर रित्या तुमी तो कार्यक्रम आंखिल्लो आसा जितून शिक्षण हें एक तुमी खूब मुख्य म्हणजे प्राधान्य दिलें आनी आसपाकच जाय. कित्याक शिक्षण आनी वेगवेगळे अशे कार्यशाळेच्या माध्यमांतल्यान भुरग्यांक बरे विचार तुमी तेंच्या मनान रुजोवपाक शकता आनी बरे नागरीक, बरो समाज घडोवपाक शकतले. पूण हो विशय घेवन सुद्दां आनीक इतर जे विशय आसा पर्यावरणा संबंदात आमी हो विशय उलयतात आनी सोडून दितात. पूण जेन्ना आमी डे टू डे आमच्या आयुश्यान जेन्ना काम करतात त्या वेळार आमी हो विशय एक्चुअल प्रॅक्टिकली खुबशे जाणां करपाक वचना. सो अशे विशय आसा जे आमी लागीं धरपाक जाय काळजाक आनी दिसान दीस आमच्या आयुश्यान ते रुजू करपाक जाय. तशेंच बाकीचे सुद्दां गोश्टी आसूं म्हणजे खेळाचे विशयी आमची परंपरा, आमची संस्कृती ही जपून दवरपा खातीर इतरां बद्दल आदर आसप, आपलो समाज आनी आपलो धर्म पाळप हे म्हत्वाचें आसाच बरोबर. पूण जेन्ना आमी सोशल जस्टीस म्हणटा, आपल्याक जितलो न्याय जाय आसता तितलोच आपणे दुसऱ्याकय न्याय दिवप हेंय तितलेंच म्हत्वाचें. म्हणजे खंयच्याय धर्माचो आसूं किंवा खंयच्याय जातीचो आसूं, आपल्या पद्दतीनच दुसऱ्याकय त्याच आदारान आनी त्याच मानान त्याच्या जातीक, त्याच्या धर्माकय आमी तशेंच त्या पद्दतीन मान सन्मान दिवन सगळ्यांनी एकोप्यान रावप ही सुद्दां बाबासाहेब आंबेडकरांची शिकवण जावन आसा. आनी ती आमी आयच्या घडयेक सगळ्यांनी याद दवरून एकमेकांक वेगवेगळ्या समाजाचे घटक आसूं किंवा वेगवेगळ्या धर्माचे सगळे आमी लोक आसूं, आमी एक कडेन रावून एकमेकाच्या प्रगतीक हातभार लावप हें गरजेचें आसा. आयच्या दिसाच्या निमित्यान हांव खूब वेळ न घेता थोडक्या भितर म्हाका दिसता आयच्या दिसाक जे कोण हांगा आमच्या युवा भाव भयणी आसात आनी महिला आसात, इतर जे आमचे ज्येश्ठ पुरुश मंडळ आसा तांकां व्हडलो बोध दिवपा सारकें हांव तशें व्हडलें ना किंवा तुमच्या पेक्षा चड अनुभवूय ना. पूण महिलांक हांव जरूर म्हणन की तुमकां तुमचे मदीं खूब ताकद आसा आनी तुमकां खूब कितें म्हणटा आदारय दिल्लो आसा. सरकारा कडल्यानय बी तुमकां भरपूर वेगवेगळ्या येवजणींतल्यान फुडें सरपा खातीर बरी वाट आसा, बरें प्लॅटफॉर्म मेळिल्लो आसा. आनी हांगची बायलां जी आसा वाड्या वयली हांव जाणा सदांच उमेदी ते मागीर आमचे स्त्री गर्जना सारके ढोल ताशाच्या ग्रुपान आसूं किंवा आनी खंयचेय इतर सामाजीक कार्यक्रम, स्वच्छतेचे विशयी कितें कार्यक्रम आसूं, पूण अशेंच तुमी वेगवेगळे विशय घेवन तुमी आनी तुमचे इतर जे बाल मंडळी आसा, भुरगीं आसा तांकां घेवन आनंदवाडी जो आमचो वाडो आसा, शिरोड्या मतदारसंघा खातीर हांव उलयतां कित्याक हांगा बाकीचे इतर गांवांतल्यान लोक आयिल्ले आसात, पूण ह्या वाठारांत तरी आमी एक आदर्श आनंदवाडी असो म्हणून आमचे सरपंच मॅडमीच्या मार्गदर्शना सकयल हांगा एक बरो पद्दतीन बरो एक वाडो हांगा आमी आनीक मुखार प्रगती तितून करून दाखोवया. आनीक ह्या समितीच्या अंडर सुद्दां जे जे कितें कार्यक्रम जातले मुखार, खूब सुंदर कार्यक्रम तुमी आंखिल्लेले आसा खरेंच, ते कार्यक्रम सुद्दां हांगा ह्या वाठारांनी बीन जर जे कितें फुडें जातले ते बरे पद्दतीन करून घेवया अशें म्हणटा. आनी समितीक फुडल्या वाटचाली खातीर म्हणजे ह्याच वर्सा तुमची समिती घडल्या, समितीक फुडल्या सगळ्या वाटचाली खातीर म्हाजे तर्फे शुभेच्छा दिता. आनी आमच्या कडल्यान जो कितें हातभार जाय, मदत जाय आसली त्या खातीर आमी सदांच हांगा उपस्थित आसतली.